कारवार तालुक्याच्या माजाळी श्री सातेरी देवी आणि श्री रामनाथ देवालो जात्रा महोत्सव आयताराक आणि सोमाराक भक्तीन आणि पारंपरिक पद्धतीन जालो। या जात्रेत आकाशात वापर सोडचे विशेष जावन आसा। जात्रोत्सवा निमित्तान पालखी मिरवणूक झाली। या मिरवणुकीत पारंपरिक वाद्य आणि इतर छत्र चामर आशिल्ले पळोवंक मेळ्ळे। आकाशात वाफर नावाचे फूग सोडचे ह्या जात्रेचे विशेष जावन आसा। कागदाचो होड बोलून तयार करून उज्याच्या वाफेचेर आकाशात सोडतात। ग्रामात आशिल्ले रोग पिडा संकष्ट सगळे हो वाफर घेवन वयता अशें ग्रामस्थांची समजुती आनी ही पद्धत आजुनी राखून दवरला। ह्या फुग्याक वाफर म्हूण नांव दिवंक कारण वाफेचेर वयर वयचे। मराठी शब्द वाफान वाफ वर म्हणले, मागीर सामान्य लोकांच्या उलणेत हो वाफर जालो। ह्या पद्धतीक माजाळीत आजुनी बाळगून आनी राखून दवरला। मारहाण करून रानात वडयल्या एक अनोळखी महिलेले उपचारादरम्यान मरण झाले। जोयडा तालुक्यातल्या कॅसल रॉक यांच्या लक्ष्मीवाडा लागीच्या रानात एक जखमी अवस्थेत आशिल्ल्या एक महिलेक पळयिल्ल्या लोकांक ताबडतोब ॲम्ब्युलन्स मागून दवाखान्यात व्हयले। जाल्यार रामनगर यांच्या सरकारी दवाखान्यात उपचारादरम्यान त्या महिलेले मरण झाले। मरण जाल्ल्या महिलेचे वय सुमार 50 वर्सां असून ताका मारहाण केल्ली आसा अशें परीक्षण केल्ल्या डॉक्टरान सांगले। जाल्यार ती अनोळखी महिला कोण आणि ताका मारहाण करून रानात कोणी वडयलं हेचो तपास रामनगर पोलीस करते आसात। कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा।